Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. फॉरेस्टान बुशीस म्हूण झाडां मारल्यात जी बारीक झाडां उरतात ती बाकी जाणां त्रास करता तांकां काडप उरता पूण ही लांकडां करून दवरल्यान हो पावसाळ्याचो पुरुमेंत काय कितें खरें म्हणटा जाल्यार ही बुशीसान पडना ही बारीक झाडां पडना हें आमचें देशाचें भवितव्य जशीं ल्हान भुरग्यां व्हडल्या तरी व्हडले व्हडले पोस्टार पावतात आनी ती देश सांबाळटात कोण सायंटिस्ट कोण आमदार कोण खासदार कोण PM कोण CM कलेक्टर दोतोर सगळे जातात हे बारीक लोक व्हड जावन जातात ही बारीक झाडां पळय मारून उडयल्यात आनी लाकूड घर व्हरपाक खंय तरी षडयंत्र चल्लां कोणा तरी लाकूड दिवपाचें अशें आतां लोक उलयतात पळय हो उजो जंगलान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या जंगलान उजो घाला आनीक हे काम करपी लेबर आनी हांगा फॉरेस्टाचे मनीस आसून हें सगळें चल्लां कायदा तान घेवपाचें कार्य हाचेर कारवाय कोण करतलो उजो घाल्ल्यान झाडाची परिस्थिती पळयात फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान रानांक उजो घाला निवळ करपाक आनी ल्हान ल्हान झाडां मारिल्ल्यान हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की ल्हान झाडां मारली की परत आनी ती रोयतलो कोण ही ल्हान झाडांच व्हड जावपाची पूण हे सगळे झाडां मारून जी पळय निवळ केला आनी उजोय बी घाला उजो घाले की ती झाडां लासतात आनी झाडाचो ग्रोथ जावचो ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटानच कायदांतल्यान घेतल्यार कशें जातलें असो लोकांक प्रस्न पडला आयची ल्हान भुरग्यां फाल्यां देशाचे नेते आमदार ऑफिसर्स सायंटिस्ट डॉक्टर इंजिनियर जावपाक शकतात जाल्यार आयची ल्हान झाडांय बी व्हडली कोण जावंक शकतात खंयच्या देवळां मदेर वचूंक शकतात फॉरेस्टाक वचपाक शकतात किंवां असेंब्ली पार्लमेंट सगळें बांदपाक शकतात पूण हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्याच लोकांनी झाडांची कत्तर केल्या ल्हान ल्हान झाडां मारल्यात हीं झाडां फाल्यां व्हडली जावपाक शकतात आनी हीं झाडां कशीं बावगल्या पळय खरे कायद्यान फॉरेस्ट रानांत उजो घालपाक जायना कारण झाडां लासतात पूण हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्याच लोकांनी कायदा तान घेतला हाजेर सरकार कितें म्हणटा पळोवया ह्या झाडाचेर कशी घाय घाल्या पळय एक दोन आनी हें झाड आतां मरतलें एक्चुली बरें झाड जालें तें हांगा निवळ करपी येतात आनी मनान मारतात जाल्यार ओगी झाडाचेर कोयती मारतात आनी हें झाड डॅमेज जालां अशेंच जर एक मनशाचेर वचता कोयती मारली जाल्यार ताचेर व्हडली कंप्लेन येता ताका भितर उडयतात पूण ह्या झाड बाबडे कोणाय कडेन कंप्लेन करतलें हाजें रक्षण करप फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या गार्डांनी पूण आयज तेच रानां उजो घालपाक लागल्यात आनी रानां खंय तरी सालवार करपाची ती मोकळी करपाक लागल्यात आनी खंय तरी झाडांनी हे उलोवप लागून कशी झाडां करपल्यात हाचो अनुभव तुमकां प्रत्यक्षान मेळटा आनी हे सगळे जमनीक झाडां मारून तुवें उजो घाल्ला सायब स्पॉट दिसता तुमकां धवे धवे ते सगळे उजो घाला कायदो हातान घेवपाचें हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांचेर कारवाय जातली काय कितें असो एक मोठो प्रश्न हायवे नंबर 66 हाका तेकून पाडी आनी पाडी हांगा फॉरेस्ट जंगल आसा आनी कायद्यानुसार फॉरेस्टान जंगलान जी झाडां आसात बारीक बारीक ती मारपाक जायना आनी जंगलान उजो घालपाक जायना आमकां आयज कोण तरी फोन केलो प्रेसाक की पाडी हायवे सायडीच्यान जंगलान झाडां मारल्यात आनीक रानान उजो घाला म्हूण आमी हांगा आयले पळय जाल्यार हांगा खरोच उजो घाला आनी सगळे उज्यान पेटपाक लागलां आनी त्या टायमाचेर जी झाडां येयलीं ती खुबशीं झाडां उलोवप लागून झाडां करपलीशीं जाल्यात खरें म्हणटा जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान झाडां बारीक मारपाक जायना उजो घालपाक जायना जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे हांगा लोक आसात कामगार आसात आनी तांणी सरळ कायदा हातान घेवन हो उजो घाला आनी झाड मारल्यात जर आज पब्लिकेन जर बारीक झाड मारलें किंवां बारीक एक रूख मारलो स्वताच्या प्रॉपर्टीन जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे लोक धांवडयतात तुजे कारवाय करतात तुका अरेस्ट करतात पूण आयज ह्या जंगलान कायदा हातान घेवन झाडां मारलीं बारीक बारीक आनी त्याच बरोबर उजो घाला जाल्यार हांचेर कारवाय कोण करपाची
कायदो सरकारूच करता आनी सरकाराचे अधिकारी जे आसात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांणी कायदो हातान घेतला जाल्यार हाजेर कारवाई कितें जातली काय लोकांक प्रश्न पडला. त्याच बरोबर लोक मागतात जर तुमी कायद्याचें पालन करूंक शकना जाल्यार कायदो काडनाकात. आनी ज्या फॉरेस्ट अधिकाऱ्यांनी हो कायदो हातान घेवन झाडां मारून उजो केला त्या लोकांचेर कडक कारवाई करची अशी लोकांची मागणी आसा. कारण कायदो हातार घेवपाचो अधिकार कोणाक ना आनी तातूंत भितर गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक अजिबात ना. आनी ज्या मनशांनी जानकारी ना ताणी एक वेळार कायदो हातान घेतले जाता. पूण ज्या लोकांक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो कायदो खबर आसा एक्ट खबर आसा खंयची झाड मारूंक जाय खंय उजो घालूंक जाय खंय उजो घालूंक नाका हें सगळें खबर आसतना सुद्दां हांगा कायदो हातान घेतला ह्या अधिकाऱ्यांचे कारवाई करची अशी लोकांची मागणी आसा. इन गोवा खातीर रुशान प्रभुगांवकर पाडी.